ओके ओके मॅडम तुमचें नाव सांग. माझे नाव सुषमा उमेश नाईक. आणि हें घर आहा तें तुमचें? हे घर माझे आणि हे बाटूय माझे. हें बाट तुजें. तर आतां तुज्या फाटल्यान पळय तो हें काडला, पीठ मारला, हो केन्ना सुरवात जालेली? हो गेल्या वर्सा सुरवात जाल्लो आनी हांगासून कोण कोण येता म्हणून हांव पयलीं सुद्दां सगळ्यांक सांगत आशिल्लें हांगा आमच्या हांगा खणटा तेन्ना एकदां खणटा आसतना शेवाळे सुद्दां तेंचे उलटे जाले ते बसून हांवें सगळ्यांक व्हिडिओ धाडलेले काडून हांगासर. आनी आमकां हे सामकें घातक आसा. आमी सांगलेलें सुद्दां आनी मिनिस्टरा कडेन गेल्ली तेन्ना तेणें सुद्दां सांगलेलें कितें धड आमची कोसळटा म्हणून तुमकां बांदून दिता म्हणून सांगलेली. म्हणून पयर आमकां कळ्ळें तेन्ना हें आतां इल्लें वर्सान वर्स आमचें कोसळून वयता पावसाक तेन्ना आनी हो बंधारो जायत जाल्यार हांगा कितें जाय तें आमकां खबर ना. तर हांगासर तेंचो प्लॅन आहा बंधारो बांदपाक? हांगासर प्लॅन आसलो पूण आमी परत परत वचून आमच्या सरपंचाक सांगतालीं हांगासर कितें तरी करता म्हणून. तेणें आमकां आश्वासन दिल्लें हांगासरलो आमी काडटा बंद करता अशें म्हणून. आनी हांगासून बंद करून आतां तो थंय पावयला. तें आमकां थंय जातलो म्हणून खबर नाशिल्ली. तर आतां हें पळय तेणें व्हडलां पळय तें आजून पासून पुरोंक ना. पुरोंक ना. तितून क्रोकोडायल आसा. हांवें पळयला पेंवता आसतना पळयला क्रोकोडायल. हांगासर आतां तेणें परत स्टार्ट करता आसतना चालू केल्लें पळय उदक काडपाक 4 दीस सुद्दां उदक येवना हांगासर काडूंक तेंच्यांनी. 4 दीस पंपींग केल्लें तेन्ना ते क्रोकोडायल सारके दिश्टी पडटाले. तर तुमच्या घरान भुरगीं आहा हांगासर? भुरगीं आसा म्हाजी शिकता भुरगीं. आमकां तेन्ना ह्या आवाजाचो ब्रेकर लायल्लो ते खणटाले पळय तो तळप मेळ्ळें तेन्ना ब्रेकराचो असो आवाज जातालो की भुरगीं बसून डिस्टर्ब जातालीं आमची. तर आतां हें पळय तुमी म्हणल्यार पळय क्रोकोडायल आहा पळय तो तुमच्या भुरग्यांक आनी फॅमिली मेंबरांक हें तुमकां धोकादायक आहा? धोकादायक दिसता म्हणून आमी ह्या बंधाऱ्याक पूर्ण अपोज करपाक उबी रावल्ले कडेन आसा आतां. आमकां हो बंधारो नाकाच म्हणून हांगासर. तर हें हो तेंचो पयलींचो प्लॅन. हय. आनी आतां मागीर हें तुमी हिंगासर ओपोज केलो म्हणून थंयसर थंयसर व्हेलो. तो तुमी कशें कितें पळयता जेन्ना सरकार आमी लोकांक हें विश्वासान घेनासतना अशें हें आपल्याचेंच? हय आमकांय दिसता कित्याक इतले लोकांक आतां सरावंडींग तुमी हांगासून ही न्हंय पळयल्ली आसतली कवरेज करून त्या ब्रिजा पर्यंत आमी आतां धरणां धरून बसल्या थंय सुद्दां ती आसा. तेन्ना सपोज हांगा तें उदक आडवलें आनी फुगोन सुद्दां मदल्यांसून सगळीं घरां घेवन सुद्दां आमची ती सायडीक जॉयन जावंक शकता अशें आमकां दिसता. हांगासून तूं थंय सुद्दां पळयत जाल्यार कितले किलोमिटर आसा तें कळटा. आनी सरावंडींग न्हंय आसा पळय ती बीन कितली कशी कितें घरां आसा. आमचो फक्त गांव आसा पळय इतले हेजे सरावंडींग असो एक सर्कल यू टर्न कसो मारून आसा. यू टर्नाचेर कितली घरां आसा ती तुमी पळयतले. तो दरम्यान हेच्या दरम्यान हिंगा ह्या पॉयंटाच्या दरम्यान आनी त्या पॉयंटाच्या दरम्यान तो आतां तिका हें केलां पळय थिंगा कितलीं घरां आसतलीं? आमची जवळ जवळ 70-80 सुमार घरां आसा प्रत्येकाच्या हांगासर. म्हणजे 70-80 लोकां आनी फॅमिलीक 70-80 फॅमिलीक. आनी प्रत्येकान कितें केलां आतां घरांतल्यान आपलें घर म्हाजें घर म्हणून सेपरेट बांदून सगळीं जाणां हांगा वेवस्थीत रावता. तेन्ना हे लोकांक आनी त्रास नाका म्हणून हो बंधारो बंद करचो हांगासरलो अशें आमी मागणी करता. तर जेन्ना समज तर बंधारो जालो तुमचो संवसार उद्ध्वस्त जातलो? हय. हांगासर आवाजान आनी लोक येता वयता त्या हितून हांगासर आमी कांयच करूं शकना. लोकांची सगळ्यांची भाटां आसा पळय ती सगळीं पाड जावन वयतली. आमकां उदक सुद्दां मेळचें ना अशी परिस्थिती आमची जातली हांगासर. तर तुमची सरकारा कडेन मागणी कितें? आमची सरकारा कडेन इतलीच मागणी की आमी आतां सगळ्यांनी पळय हो एकठांय येवन ओपोज केला पळय न्हू तेणें हो बंधारो खंयच आमकां मिरावागान हांगासर खंयसरूच नाका अशें सरकारा कडेन मागणी करता. तर हो उलो तुमकां सरकारा कडेन पावतलो कसो दिसता व सरकार तुमचें आयकतलो कसो दिसता? आमकां दिसता आमी सगळ्या जाणां एकठांय रावल्या सरकारान आतां आमकां अशें दिसता की तेणें आयकूंकूच जाय म्हणून. इतले लोकांक थंय त्रास जाता न्हू जाल्यार तेणें आमीच तांकां मतां दिवन निवडून काडटा म्हटल्यार तेंच्यांनी आमचें आयकूंक जाय अशें आमकां दिसता. कित्याक आमी गांवा भायरसून देशासून येवन हांगा रावना. आमी पयलीं बसून हांगासर आसा अशें म्हणून तेणें आमचो उलो आयकून आमकां हांगासून बेगीच्या बेगीन हो बंधारो बंद करचो अशी मागणी आमी तेजे कडेन करता. तो तुमची एकूय इम्पॉर्टंट तुमचे पळय युनिटी आहा पळय ती इम्पॉर्टंट. समज सरकाराक समज सारको तुमी हें करतले जाल्यार हय तर युनिटी तूं हिंगचो लोक आहा युनायटेड आहा? हय युनायटेड आसा. सपोज सगळो युनायटेड आसा. फक्त आमी सद्या कितें केलां हांगासर राजकारण म्हणटा तें वेगळें धरून आमी ह्या बंधाऱ्याक लागून सगळीं एक युनिटी येवन आमी हे चळवळीक सामील जाले आनी हो बंधारो नाका म्हणून आमी सगळीं वावरता हांगासर आतां. सगळीं आमी आतां जे कांयच हांगासर राजकारण सायडीक दवरला सायडीक दवरले कडेन आसा आनी फक्त आमचो गांव वाचोवपाक लागून आमी हांगा सगळीं उबी रावले कडेन आसा.